सांगले बरी हे आमचे ब्रदर्स काल हांगा श्राईना मुखार कोणते आसात? ओ हॅलो, गुड मॉर्निंग. गुड मॉर्निंग फादर. काल करते आहात हांगा? आम्ही क्रिसमस क्रिप रेडी करते आसात फादर. ओ सांगले बरी आदवेन देंगे. होय होय. ओ जायती तयारी करूंक आसा क्रिसमसाक आनी तांतू क्रिप बी एक. आनी म्हाका गोत्तासचे प्रमाणे हांगा जायतो लोक येता क्रिसमसा दिसा, ताचे उपरांत क्रिसमसाच्या हप्त्यांत प्रत्येक जावन क्रिब पळोवंक, एक क्रिब पळोवंक आनी एक श्रायनाचे लायटिंग्स पळोवंक. आतां आनी हांगासर विविध विशय घेवन क्रिब करतात. बेश्टे क्रिब न्ही, हेर एका वर्सा एक एक विशय घेवन क्रिब करचें म्हाका कळीत आसा. ह्या वर्सा कसलो विशय आसा? ह्या वर्साक आमी जॉन ऑफ द क्रॉस म्हणल्यार आमच्या सांत आसा न्ही, ताच्या विशयांत आमी एक असेंट ऑफ माउंट कार्मेल म्हणल्यार एक थीम काडून घेतला. कुर्साचो सांजो हांव. वय तो स्पेन गांवचो. वय पूण ताचो विशय काणी जाल्यार ह्या वर्सा कांय तरी स्पेशल आसा गे प्रेम? होय फादर. खुर्साचो जीव सांत म्हणून प्रसारून 300 वर्षां जाली हां हां. आणि सांगत आस 100 वर्सां पोईस सभेचो दोतोर म्हणून प्रसारला. ओ ताका सांत म्हण पासारन 2026 300 वर्सां, 300 इयर्स एक जुबलेव. तशेंच पवित्र सभेचो दोतोर म्हूण परगटून 100 वर्सां. ग्रेट. तशें म्हळ्यार 2 जुबलेव आसात. सो आज फस्टाचो दीस गी. होय फादर, आज आम्ही पहिलो दीस जावन आसा. हां. तशें आमी ग्राउंड ब्रेकिंग सेक्शन सुरू केला ऑलरेडी. ओके, तशें आनी आमी मुखार येता. व्हेरी गुड. खंडीत जावन हांगासर आमचे ब्रदर्स हर एक वर्सा अपुरबायेचे क्रिब करतात आनी ह्या वर्साय अपुरबायेचो क्रिब जुवांव, कुर्साचो जुवांव हाच्या शिकवणेचेर होंदन आसतलो. सर आमच्या ब्रदर्सांक सर बरें मागया. कमेंटार तुमी कमेंट करून सांगा ऑल द बेस्ट ब्रदर्स म्हूण. थँक्यू, गुड लक, ऑल द बेस्ट. थँक्यू फादर.